Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 83 दुस्माना विरुद्ध इस्रायल देवाक उलो मारता. देवा, तूं ओगोच रावूं नाका, थोंड रावूं नाका. देवा, मोनो जावं नाका. तुजे शत्रू पळे कसली गडबड करतात. तुजे दुस्मान पळे आपली तकली वयर काडटात. तुजे पोजेचेर फितुरी मांडटात. तूं मोग करताय तांचेर बोडाय करतात. अशें म्हणटात, येयात रे, तांच्या राष्ट्राचें सारकें निसंटोन करून सोडुया. इस्रायलाच्या नांवाचो उगडासूच ना करुया. एकमतान तांची बोडाय चलता. तुजे विरुद्ध आपणा मदें करार करतात. आपल्या तोंबुनी एदोमाचे आनी इस्मायलायताचे पेणे, मोबाचे आनी हागाराचे पेणे, गेबाल, आमोन आनी अमालेक, तशेंच फिलिस्तेकार आनी तिरीकार, आसिरियाकारूय तांचे वाटेन गेल्यात आनी लोटाच्या पुताक तेंको दितात. मिद्यानाक आनी सिसेराक, किशोन नदी सोशी जाबिनाक तुवें केल्याय तशेंच तांकांय आतां कर. एनदोरा लागीं तांचो जालो नास. तांच्याच प्रेतांचें जमनीक जालें सारें. तांच्या कुंवरांक ओरेबा सारके आनी झिबा सारके, तांचे सेनापतीक झेबा आनी जाल्मोना सारके करून सोड. हेंच ते एकदां म्हणटाले ते, देवाचे गांव आमचे आदीन करून घेवया. म्हज्या देवा, पाल्या सारके तांकां वाऱ्याचे भोंवरेक सांपडाय. पोला भाशेन ते वाऱ्यार उबून वचूं. जशीं उज्यान रानां वेतात भस्मून, जशें आग लागून दोंगर वेतात लासून, तशेंच घाल तांचे पाठीर मोड तुजें. वाटोलीचे गडबडीन तांचें कर गिरगिरें. तुजें नांव सर्वेस्परा ते सोदां सोदूंक येवसोर तांचीं तोंडां लोजेन भर. सासणांक तांकां लोजेक घाल आनी बेंगडावन उडय. गनबोळान पडून सोगल्यांचो नास जावं आनी जाणा जावं सोगले तुजेंच एकल्याचेंच नांव सर्वेस्पर. आख्खे प्रितुमे वयर तूं एकलोच भोव व्हरतो.